नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सद्या आयिल्ले आसा भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांच्या घरा कडेन आनी हो हब एनकावंटर म्हणूं शकना कारण सद्या ते इतले बिजी आसा की तांचे कडेन मेळटा तो वेळ घेवन आमी उलयतले. देव बरें करूं तुमकां. एक म्हणजे स्टेट एक्झिक्युटीव तुमी अनावन्स केल्ली आसा, ताजेर खुबशे जाण आसा खुबशे जाण ना अशें चल्लां. एक बरी अशी वायब्रंट अशी कमिटी जाय आनी ती कमिटी गोंयच्या सगळे जुने कार्यकर्त्यांक परत एकठांय हाडपी, तांकां सोदून हाडपी आनी त्याच बरोबर नव्यांक फुडें घेवन वतले. ही जी आसा जी नवीन समिती जी आसा ही जी रेंज जी आसा म्हणजे सगळ्यांची एवरेज ही 50 भितर आसची हो आमचो प्रयास आसा. 50 ते ऑर मोर 5% वॅरी प्लस ऑर मायनस. आनी त्या दृश्टींतल्यान सगळ्यांक समान संदी दिवन जो वायब्रंट आनी प्रोडक्टीव जो हें आसा ताका हाजेर स्थान दिल्लें आसा. कारण आज हातूंत भितर एक सिस्टम ती अशी आसा की यू बेटर यू परफॉर्म ऑर लीव. कारण खंयची पदां घेतले आनी कोणूय बसलो आनी आयुश्याची सगळी काणी सांगली आमी पयलीं अशें केलां तशें केलां ह्योच काणयाचेर पक्ष चलना. पक्ष हो जिवंत उरता वो कंटिन्युअसली प्रयासान कंटिन्युअसली लोकां कडेन वचपाक. कारण जशें जशें वातावरण बदलता जसो वेळ बदलता तसो तसो प्रत्येकाचें मतय बदलता आनी त्या वेळा पासून आतां पर्यंत पक्षान खुबशी अप एंड डावन्स पळयल्ले आसा. ह्या सगळ्या हातूंत भितर तातूंत तें म्हत्व आसा. हाजो अर्थ पयलीं कोणें कितें केलें हें कावंट करचे परस सद्या आतां तो कितें करता हें म्हत्वाचें आसा डेफिनेटली. बट सॉरी हय तुमी फाटल्या सगळ्या अध्यक्षांनी आतां पर्यंत पक्षाच्या प्रवासान भितर मोलाचें योगदान दिल्लें आसा. आपलो विशिश्ट वेळ दिल्लो आसा, धांवले आसा ते 24/7 आनी तांणी काम करून ह्या पक्षाक जिवंतपणां दवरिल्लीं आसा. माननीय नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणा खाला म्हणजे ज्या तरेन ते काम करता हें सगळ्या नवीन पिडीक सुद्दां लजोवपी सारकें. म्हणजे आमी तरी मातशे रिलॅक्स रावतले मागीर फाल्यां पळय रे हें आमचें सदांच आसा. मागीर हो 2 शब्द आमचे सगळें आसा. कितें आसा मागीर पळोवया किंवा फाल्यां पळोवया. पण तांचो कल करे सो आज करो सो अभी. आनी म्हणून तो देश इतलो फास्ट मुवमेंटाचेर प्रगतीपथाचेर आसा. खुबशे जाण जे भाजपान मिनिस्टर जाले नंतर कांय कारणाक लागून ते इलेक्शन हरले पूण ते ऑर्गनायझेशनान तितले दिसनाशिल्ले पूण ऑर्गनायझेशन नांवा खातीर दिसताले. तांची खूब जाणांची नांवां हातूंतल्यान मायनस जाल्ली दिश्टी पडटा एक्झिक्युटिव्हांतली. ना निखालच ना ते आसात सगळे. तुमी पळोवनात तातूंत भितर इनवायटी हातूंत भितर आसात थोड्यांचे परमनंट इनवायटी आसात. कारण पक्ष कोणाक असो सोडून वचना. प्रत्येकाक योग्य वेळे म्हणजे जबाबदारी जी आसा ती आमकां दिवची पडटा. आतां समजा आतां एक अनेक जाणटे आसात भितर खुबशे जाणी खरेंच योगदान दिलां आनी त्याच जोमान काम करपाक तयार आसा. म्हणजे ते पळयतात बाकीच्यांक अरे हे इतले वयस्कर जावन सुद्दां म्हणजे आतां परत माननीय नरेंद्र मोदींचेंच उदाहरण दिना जाल्यार आनी अनेक लोकांची दिता. अरे हे अजुनूय कोण तरी रायटअप करता, कोण तरी लोकां कडेन वचून मेळटा, कोण तरी वचून वेगवेगळ्या विशयाचेर व्याख्यानां दितात. म्हणजे जातूंतल्यान समाज प्रबोधन जावचें, कार्यकर्त्याचें प्रशिक्षण जावचें. हो पक्ष हो चिरंतन काम करीत आसा. सगळे कम्युनिटीक रिप्रेझेंटेशन दिवपाचे प्रयत्न केला भितर. प्रत्येकाच्या कामाचे नुसार आनी तांकां सांबाळून घेतलाच अशें म्हणूं येता की सोशली बॅलन्स्ड वेवस्थीतपणेन कोणाकच दुखोवपाक नाका अशें. कारण राजकारणांत 2 गजाली आसा, हाका दुखयनाका ताका दुखयनाका आसा. पण पक्ष संघटनेन तशें दुखोवपाचें तशें कांय नासता. पक्ष संघटना ही फक्त काम कर, परफॉर्म आनी गो हेड. परफॉर्म करपाक जाय. डिसिप्लीन हो आस्पेक्ट सद्या चल्लेलो आसा. खुबशे जाण खुशी आसा खुबशे जाण बेजारी आसा. ते म्हणटा की टायमाचेर सुरू जाता सगळें. दामू येता दामू फाटल्यान पडला डिसिप्लिनाच्या. गरज आशिल्ली ती. कार्यकर्त्यांचो वेळ हो म्हत्वाचो आसता. कार्यकर्तो काणकोण पासून किंवा पेडणे पासून पणजी येता किंवा काणकोण खंयच्या मतदारसंघान तो त्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान भितरल्या वाठारांतल्यान येता. ताका आमी 4 बैठक म्हटली आनी बैठक संक सुरू करता. ताकाय आपली घरची कामां आसता, ताकाय संवसार आसा, ताकाय आपले पोटपाण्याची वेवस्था आसा. आमचो कार्यकर्तो हो ताका आमी पयशे दिनात, ताका आमी पगार दिनात. आमचो कार्यकर्तो हो मनांतल्यान येता, राष्ट्रवादाक लागून येता. एका जिवंत अशा पक्षा खातीर काम करपाक जो देशप्रेमान ओतप्रोत भरला ताजे खातीर येता. ताका खूब वेळ ताटकळत बसून ताजी अन्य कामां आमी आडोवंक दवरना.
तो 24/7 भारतीय जनता पार्टीचो आसना, तो पदरमोड करून तें काम करपा येता आनी त्या खातीर वेळेचें बंधन जर केलें आनी ताका प्रिसायजली वेवस्थीतपणे जर सगळ्यो गजाली सांगल्यो जाल्यार फास्टन जाता आनी ताचो परिणाम पळयला तुमी. आज 5 म्हयने जाले, पण 5 म्हयन्यां भितर एकूय मेळावो वो म्हणजे नुव्या बाणावली हांगा सुद्दां मेळाव्याक जर 600-700 जर गर्दी जाता आनी कार्यकर्तो जर तितके पोटतिडकीन काम करून तर थंय हाडटा, आमदार प्रत्येक जाण भितर ते भितर घेतात आनी आमचे सगळे स्किमी जावं येवजण्यो जावं आनी पक्षाची ध्येय धोरणां जर लोकां मदीं पावयतात, 5% आसत 10% इट मेक्स अ डिफरन्स. कारण 10% इज ऑल्सो फ्रॉम दॅट 4 लाखां वयल्यान आनी 10% जर आपूण हातूंत भितर एक्स्ट्रा जर जॉयन जावपाक जर तर जाल्यार इट मिन्स इट्स 4.40. वर्बल डिसिप्लिनाचे एक सद्या चला. पयलीं खुबशे स्टेटमेंट्स एकामेका अगेन्स्ट भितर पार्टीवालेच करताले. आमी हाज्या पयलीं पळयलां की नेम बाबूश मोन्सेरातान डायरेक्ट त्या वेळार मिनिस्टराचेर कितें म्हणिल्लें, देन एक्शन मागीर मिनिस्टराचेर एक्शन जाली, एक्सपोज केलो. स्वताच पक्षाच्या सरकाराचेर करप्शनाचे स्टेटमेंट्स येताले. न्ही, एक आसा कितें आसा, आतांची सगळीं बोटां सारकीं ना. अनेक जाण भायल्यान ह्या पक्षाच्या मोगान आयिल्ले आसा किंवा अन्य कारणां खातीर आयिल्ले आसा. पण जे कोण भितर येता तांच्यांनी एक अंडरलायन लायन पयलीं चिंतपाक जाय आनी तकलेन दवरपाक जाय. तुमी फाटलें तुमचें कितें जें आसा तें तुमी बाजूक दवरात आनी येयात. वेगळे पक्षान आशिल्ली ती विचारधारा ह्या पक्षान तुमची रुच्चनान चलची बीन ना. सो ह्या पक्षाची विचारधारा, ह्या पक्षाची शिस्त आनी ह्या पक्षाची ध्येय धोरणां मुखार व्हरपाक आसा ती तुमी आत्मसात करची पडटली. समजा अन्य पार्टींतल्यान आयलो आनी तेंच धोरण घेवन जर हांगा रावलो आनी तीच जर कोणी तरी समजा आपली अरेरावी दादागिरी वा त्याच मेथडीन जर चल्लो जाल्यार बाकीच्या कार्यकर्त्यांक भितर एक वेगळो संदेश वता. काही प्रमाणान आमी मातशे वयर सकयल चुकल्याय बी आसात, ताचे खातीर आमी तितलेच जबाबदार आसा. आमी माफी मागतात तांची. तांकां राग आयला खंय वचपाचो तांणी? कोणी ताका जर राग आयला एका मंत्र्याक, दुसऱ्या मंत्र्याचेर राग आयलो, तांणी योग्य फोरम आसा न्ही, मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवंक जाय, पक्षा कडेन उलोवंक जाय, परत एकदां कोर कमिटी कडेन उलोवंक जाय, विशय मांडपाक जाय. प्रत्येक कडेन विशय मांडपाचे असतात, ते जागे असतात न्ही. इतले करून ते जागे आसतना ताणें स्वतंत्र वचून पत्रकारां कडेन किंवा स्वतंत्र वचून भायर वचून तें टिव करप नासता न्ही. कारण एक शिस्त आसा, एक प्रक्रिया आसा, तशी आसतात न्ही ती. गोविंद गावडेचें काडप आसा पळय, ही अशेंच एक डिसिप्लिनाचो प्रोसेस म्हूण धरपाचो की तांणी भायर उलोवं जायना आशिल्लें आनी पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर स्टेटमेंट्स करपा जायना आशिल्ले. हें सगळ्याकच एप्लिकेबल आसा, म्हाकाय बीन एप्लिकेबल आसा. हांवूय ह्या पक्षान 30 वर्सां आसा. पक्षाच्या शिस्तीक अनुसरून जें आसा तें आमी मुखार वचूंक जाय. ती एक चौकट आसता, त्या चौकटीन काही विशय मांडपाचे आसता. तांच्या संदर्भान मुख्यमंत्री तुमकां योग्य हें सांगतले, उत्तर दितले. पण पक्ष म्हणून हांव इतलेंच सांगता, पक्ष म्हणून सांगता की तो मंत्री जो आसा, कोण मंत्री आसना, सगळे आमदार. जाका मंत्री केलो तो मंत्री जाता, जाका मंत्री काडलो तो परत आमदार जाता. सो मंत्रीपद हें परमनंट न्ही. हें वयर सकयल आमदार तूं 10 वेळा निवडून येवंक शकता, पण आमदार हें आसना. हे सगळी चौकटीन भितर वेवस्थीत रित्या जर तूं जर रावलो जाल्यार पक्षाची ताकद वाडटली न्ही. म्हणजे ज्या पक्षान आसा, ज्या पक्षाक म्हणजे पक्षाक फाट्यार मारतले आनी हांव अहम ब्रह्मास्मी म्हटलें जाल्यार कशें जातलें. पक्षाचेंय तुका तातूंत भितर योगदान आसा. एकलो जर सायडीन भोंवपाक गेलो न्ही ताका कोणूय झडप घालूंक शकता, पण जेन्ना फ्लॉकान भितर पळय वता ताका एकी म्हणटात, त्या एकीन भितर हो पक्ष चलता. आनी म्हणून कितेंय जर उलोवपाचें आसा, मंत्री हो कावन्सिलाचो हें न्ही, त्या कावन्सिलाचो चीफ कोण, चीफ मिनिस्टर, ताचे कडेन उलोवपाक जाता. सो तुमचे खातीर एक फोरम आसा भितर. तुमी डिसिप्लीन केल्लें, आय एम कमींग टू दीस टॉपीक स्पेसिफिकली की नाव लेटेस्ट टॉपीक आसा म्हणून. डिसिप्लीन केलें, तुमी एक रिपोर्ट सबमीट केलो गोविंद गावडेचेर आनी तो सेंटराक गेलो आनी तेज्या अनुसरून हांगा एक एक्शन जाली, ताका लागून थोडो वेळ लागलो. अशें कांय नासना. पक्षाची एक प्रक्रिया आसा, योग्य वेळ आसता आनी त्या राजकारणाक अनुसरून पक्षाचे धुरीण जे आसा, वरिश्ठ आसा, ते निर्णय घेतात. पक्ष आपलो अहवाल दिता, पक्ष आपले म्हणणे आसा ते सांगता. पण मुळात मेन सरकाराच्या संदर्भातली जें कितें आसा तें मुख्यमंत्र्यान सादर करचें पडटलें. मुख्यमंत्री रोल काय नाशिल्लो हातूंत. एवरीवन थिंक्स की तुमी डिसिप्लीन हाडलें म्हणून अशे जे लोक भायर स्टेटमेंट करताले तांकां आतां मंत्रीमंडळान आसूं तूं किंवा खंय आसूं, तुमकां आतां हें इनडिसिप्लीन आमी खोपोवन घेवचें ना, हो मेसेज पावला हातूंतल्यान म्हणून. म्हणजे पक्षाच्या संदर्भान कितें अहवाल आसा तितलो तो दितलो.
पक्षाच्या संदर्भात त्या आमदाराचें काम कशें, तो पक्षा खातीर वेळ दिता काय ना, पक्षाचे मिटिंगे अटेंड करता काय ना, काय फक्त सत्तेची फळां खावपाक लागूनच चकपाक लागून आमच्या फ्लॉकान भितर बरोबर आसा, ह्यो सगळ्यो गजाली विचारपूर्वक करून सगळे हें जाता डिस्कशन, आनी त्या डिस्कशनाक मागीर ताचो कितें तो अर्थ आसा, कितें आसा. त्या भायर आयज सिस्टमूय वेगळी जाल्ली आसा. आयज फक्त अध्यक्षाच्याच अहवाला पुरतें कांय मर्यादीत आसना. त्या नंतर तांचो वेगळो रिपोर्ट काडपाचो आसता. ते आपले तरेन वेगळो रिपोर्ट घेतात. तांची आनी यंत्रणा आसता वेगळी तरेची. सरकाराची वेगळी यंत्रणा आसता केंद्राची, आनी प्रत्येक कडेन कशें राज्य चलता, कशें कितें चलता, फीडबॅक कोणालो कसो येता, सर्वे रिपोर्ट्स कशे येता, तो हांव करना सर्वे रिपोर्ट. सो समटायम्स की दिसतना हो इज रिस्पॉन्सिबल म्हणून ना. 5 पेपर आसतात ते. प्रदेशाचो एक पेपर, इंटेलिजन्साचो दुसरो, पक्षाचे काही वरिश्ठ भितरले जे म्हणजे परिवारांतले आमचे कोण घटक आसा तांचो रिपोर्ट वेगवेगळे आसता, आनी सगळ्यांचे मागीर करून मागीर गाळून मागीर उरता तो रिजल्ट. मिड टर्म इव्हॅल्युएशन करतले म्हटलेले तुमी. आपण सगळ्या मंत्र्यांचे मिड टर्म इव्हॅल्युएशन करतो. हांव 3-3 म्हयन्यानेच करता. मिड टर्माचो बीन कांयच विशय ना. आमकां कारण प्रत्येक दिसा परिस्थिती बदलता, प्रत्येक म्हयन्याक परिस्थिती बदलता. कारण शाश्वत अशें कांयच ना. आज अचानक म्हणजे नॅरेटीव बदलता. आज एक कितें घडपाचें आसा तें अचानक कित्याक लागून तरी फॉर एग्जाम्पल बेश्टें उलयता हांव, खंय तरी पूर येता, आमकां थंय वचचें पडटा, किंवा खंय तरी पेलगामा सारकें जाता, किंवा खंय तरी विमान दुर्घटना जाता. अशा वेळाचेर तुजी जी प्रक्रिया आसा ती मातशी 1-2 दीस रावता आनी तूं डायवर्ट थंय जाता. तें सगळें निस्तरता म्हणटकीर मागीर परत तुजी प्रक्रिया जाता. हो नियम आसा. म्हणटे नियमाच्या अनुसरून भितर जें कितें काम करतना कितें जर कोंकणीन शब्द आसा आडमेरी आनी कितें अडचणी येता ह्यो सगळ्यो पयस करून पक्ष हो आपले योग्य भुमिका. लास्ट 3च क्वेश्चन विचारता हांव. जाणा तुका घाई आसा म्हणजे आतां 2 जाणांक कुशीक काडचें पडलें, सीएमाक आनी गोविंद गावडेक. उरलेले जे 10 जाण मंत्री आसा पळय आनी तांचें एनालिसीस केलें जाल्यार ऑल आर डुईंग वेल काय थोडे वचपा जाय? एका क्लासरुमान भितर जेन्ना तूं रिपोर्ट कार्ड काडता तेन्ना एक कोण तरी फर्स्ट येतलो आनी एक कोण तरी लास्ट येतलो. लास्टवाले वतले? डेफिनेटली तांकां सुदारपाची संदी दिली गेली वतली. काही बाकीच्या बाबतींत तांची पक्षनिश्ठा पळयली गेली वतली, बाकीच्या बाबतींत अनेक गजाली पळयली गेली वतल्यो, आनी सगळें पळोवनूच करचें वतलें. आसा कॅबिनेट रिशफल? डायरेक्ट प्रश्न तुका आतां. जावपाकूच जाय. कितले जाणांक? ते मुख्यमंत्र्याचो निर्णय. पूण कॅबिनेट मुख्यमंत्र्याचो निर्णय हो सरकार चलोवपाचो कसो कितें तो मुख्यमंत्र्याचो निर्णय. पक्षाक जें दिसता तें पक्षान मांडलें. पूण पक्षाक दिसता की कॅबिनेट रिशफल जावचें म्हणून. तें जावपाची गरज आसा. कारण एक प्रकारे संदी दुसऱ्याकय दिवपाची आसता. कारण वेवस्थीतपणे खंय तरी आपूण कित्याक कमी पडटा आपण म्हणून म्हटलें न्ही हांवें, पक्षाचे सगळे गोश्टी विचारान धरल्यो गेल्यो वता म्हणून. पक्षान वेल्यान समजा सांगलें एक काम, फाल्यां तुमी 50 वर्साच्या आणीबाणीच्या संदर्भात कार्यक्रम करा म्हणून. मी त्या गांवचे नाहीच असो म्हणून तो मंत्री किंवा आमदार कसो रावूंक शकता? म्हणजे तें ताका लागना? पक्षाचे योग दिवस ताका लागचो ना? ताका फक्त इलेक्शनाचे पुरते आपूण येवपाचें आनी जिखपाचें आनी आपण मागीर हें म्हणटा अशें नासता. इज कॉम्प्रेहेन्सीव काम तें. पयलींचे भशेन सिस्टम ना आतां. आतां आमदार सुद्दां हो एक्टीव आसूंक जाय, परफॉर्म करपाक जाय. लोकांची अपेक्षा वाडल्यात. लोकांक दिसपाक लागला की आतां प्रत्येक काम हें आमदारान करूंक जाय, प्रत्येक काम हें सरकारान करपाक जाय, प्रत्येक काम हें सरकारान करपाक जाय. हें प्रत्येकाचें तो कोणूच वचना. म्हणजे पयलीं तशें टॅक्नोलॉजी बी वाडल्या. त्या पयलीं आपले दारांतली लायट जर गेली जाल्यार चलत खंयचे तरी कावन्सिला कडेन वचून बसचें पडटालें, किंवा खंयचे तरी इंजिनियराच्या दारान म्हणजे ते इलेक्ट्रिसिटीन वचचें पडटालें. आज आनीकी मॉडर्न जाला. तो फोन मारता की दिता कंप्लेन किंवा आनी दिता. सो जाता तितलें लोकां कडेन एप्रोच, लोकांची सेवा ही बेजिकली तूं कित्याक लागून आसा हेंच जर ब्रीदवाक्य जर घेतलें की हांव समाज सेवे खातीर, सोसायटी खातीर आसा, दॅट्स ऑल. MGPक वेलकम करता मर्ज करून. आतां आनी एलायन्स बिलायन्स नाका, तुमी आमचेच वटेन या म्हणून सद्या ते तुमचेच पार्ट जाल्ल्या भशेन प्रत्येक कार्यक्रमांनी बी दिश्टी पडटा. भाजपाचो सद्याचो जो हें आसा काम करपाची पद्दत आनी आमी जें करता ते 40 मतदारसंघान आमची संघटना घट करपाक. सो आमचे मेळावे 40 मतदारसंघान जातात, आमचें कामूय 40 मतदारसंघान जाता. 40 मतदारसंघानच सुरवात आमी हळू हळू केल्ली आसा. आतां केन्ना कोणें विचारूच करूं नाशिल्लें की
1994 जेन्ना पक्ष हें जालें की फातोर्डान कमळ फुलतलें काय म्हणून कोणें विचारूच करूं नाशिल्लें की कुंकळे फुलतले काय म्हणून. कोणें मागीर हें विचारूच करूं ना की मागीर नावेली फुलतले काय म्हणून. एक विशिश्ट वेळ लागलो ताका. घडये ते 2000 फुललें ना 2022 फुललें. सो 20 वर्सां लागलीं. दुसरे कडेन खंय तरी 15 वर्सां लागलीं. पण हाजो अर्थ निश्चितूच सगळे कडेन फुलतलें. आनी शिवाचें कितें काय विचारता. हांव कमळाचेच उलयतां न्ही. शिवाक घेता काय म्हणून. त्या पक्षाची ध्येय धोरणां तांची, तांकां काम करपाची पद्दत वेगळी. मर्जराचें बी उलोवणें कितें आसा. पक्षाच्या संदर्भान आतां म्हणजे हांव इतलेंच उलयतां की भाजपाच्या संदर्भान संघटन घट करपाचें म्हणून आयज एग्जिक्युटीव सुद्दां अशें आसा की प्रत्येक मतदारसंघात म्हणजे हो मुगेलो आनी हो तुगेलो ना. आन्सर मेन आन्सर कितें हांव पक्षा खातीर काम करतां. दॅट्स ऑल. ओके लास्ट दामू फॉर फातोर्डा काय आतां दामून फातोर्डा भारतीय सोडला. जनता दामू पार्टीचो फॉर गोवा. हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. पक्षाच्या वेगवेगळ्या हाजेर काम करीत हांव आयज हांगा पर्यंत पाविल्लो आसा. हांवें खंयच्याच पक्षाच्या खंयच्याच वरिश्ठान सांगिल्लें खंयच्याच वाक्या कडेन केन्नाच प्रतारणा केली ना आनी करचोय बीन ना. म्हणजे पार्टीचो बावन कशी नेम जर म्हटलें जाल्यार सुद्दां हांव पार्टीचो आसा. आनी ही पार्टी आनी फुलची फळची ह्या पार्टीक एक इतिहास आसा. त्या इतिहासाच्या खंय तरी आमी बीन केन्ना तरी पानान भितर आसचें हेंच आमचें हें आसा. आनी म्हणून की ज्यांनी ह्या पक्षा खातीर जितले निश्ठेन आनी हांवें काम केलें तांणी वाडयलो हो पक्ष सगळो. तो पक्ष गोंयांत बळकट करपाचें एकमेव ध्येय आसा. फातोर्डेचें उत्तरूच दिवना तुवें. हांवें परत सांगलें न्ही की 40 मतदारसंघान भितर दामू नायक फातोर्डा इंट्रस्टेड आसा कॉन्टेस्ट करपाक. हांवें तुका त्या दीस पयलींच सांगलां. दामू नायकाचें नांव आतां दुसरे कडेन सांगिल्लें दिसता. दामू नायकाचें नांव कितें हांगा फातोर्डा 1 आनी 14 ना. फाल्यां फातोर्डा कोण तरी नवीन आसूं शकता. पण त्या मनशान व्यक्ती म्हणून पळयनासतना पक्षा खातीर जाणें पळय काम केल्लें आसा तोच आसतलो. पक्षाचेर गद्दारी केल्ले किंवा पक्षाच्या फाटल्यान टिवले बावले केल्लो खंयच्याय मनशाक पार्टी आतां हाजे फुडें हें करचें ना. खंयच करचें ना. एंटरटेन 40 मतदारसंघान भितर इट इज अ पॉयंट ब्लँक स्टेटमेंट. थँक्यू. 40 मतदारसंघान विचार करतना पक्षाच्या ताजे निश्ठेचो सगळ्यांत व्हडलो म्हणजे ताका 100 मार्कांतले तो पास जातात 35 मार्क हाजेर निश्ठा. मागीर फुडले 5 मार्क बीन ते मागीर वेगवेगळे हाजेर पॅरामिटर्साचे आसतले. पण देव बरें करूं. आनी आमी एक्चुअली वी गेट क्रॅश्ड इनटू दामूज हावज आनी थँक्यू वेरी मच. ताणें वायट धरूं ना. तो एक्चुअली ताजें मिटींग चालू आशिल्लें तेन्ना वेळ घेतलो आनी तेंचे कडेन उलयलें. पक्षाचे कडेन गद्दारी करपी किंवा फाटल्यान टिवल्यो बावल्यो करपी मनशांक तिकेट तरी मेळची ना. तांणी पक्षाचें काम केलें जाता. दुसरी गजाल म्हणजे डिसिप्लीन इज मस्ट. जर वेळार कोण पावना जाल्यार सभा वेळार सुरू जातली अशें तांणी म्हणिल्लें. आनी वर्बल डिसिप्लीन इज ऑल्सो मस्ट. कोणूय जर स्टेटमेंट करचे पयलीं 10 फावटी चिंतचें. कितें आसत जाल्यार प्लॅटफॉर्माचेर पक्षाच्या प्लॅटफॉर्माचेर वचून तांणी आपली मतां सांगची. तुमी पळयतात ही खाशेली कार्यावळ गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग.